मित्रता निभोवपा खातीर हांव क्रिकेट मॅच पळोवपा आयला. बारीक सारीक आयपीएल मॅच न्हू, ही आमची डब्ल्यूपीएल, वाडेकार प्रिमियर लीग. काही वर्ष पयलीं आमची जाणटेले शेता वचून क्रिकेट खेळटाले. म्हणजे तेन्ना ते नेणटे आसले, आतां जाणटे जाले आनी आतां ही प्रथा आमची नेणटे भुरगीं मुखार व्हरताय. मॅच स्टार्ट जावचे पयलीं आमचे अग्नेश बाबा बेस्ट ऑफ लक म्हणले, कारण जिखल्यार आमकां जाय पार्टी. मदींच धांवट मागीर एक सबस्क्रायबर म्हाका हात दिवपा आयलो. अरे, मदींच गेलो. आसूं, बारीक सबस्क्रायबर बारीक दूख. मागीर मागीर आनीक सबस्क्रायबर येयलो, म्हाका बिचार पासय घेवन गेलो. म्हाका सांग, इतली गरमी पासय बिचार कोण वयता? मागीर आसले तशे येताय मॅच पळोवपाक. बट ह्या फावटी व्हेरी सिरियस मॅच आसली, कारण दुसरी वाड्या वयले बुकले मॅच पळोवपा आयिल्लो. म्हणलें, म्हाका सांग, तूं बांगडे चोरपा ते सोडून मॅच कित्याक पळोवपा आयला? मागीर म्हाका कळ्ळें की म्हाका सोडलें जाल्यार सगळेच भुरगीं मॅच पळयताय. मागीर हांव बी मॅच पळोवपा लागलो. बट हांव मदींच डिस्ट्रॅक्ट जालो आनी मागीर नजर पडली तोराचेर. फ्रेंडान टायम करनासतना दोन फावट मारले, पण पडला. मागीर आमगे बॅट्समॅनान चॅन कुली की मॅन कुली करून तोर काडले. ते खूप टेस्टी तोर आमी खायले. कर्म कर, फल की चिंता मत कर. Thank you Agnesh for फळ. बट आउट जावन सुद्दां अग्नेशान आमकां बिरयानी पार्टी ऑफर केली. Thank you, Agnesh. Thank you.